जीएमसीच्या कॅज्युअलिटीच्या भायर आनी हांगासर एक रूफ सिलींग कॉलेप्स जालेलें आहा. तर आतां ते सद्याक सारकें करता. सकाळीं जालें म्हणटा हें इन्सिडेंट आनी कोण इंजर्ड कोण जावंक ना. रिपोर्टर पळोवंक शकता तुमी हांगासर आतां एक कॉलेप्स जालेलें आहा आनी ते आतां सगळे सद्याक सारकें करता पूण कोण इंजर्ड जावंक ना. ही कॅज्युअलिटी जी एंट्रन्स आहा कॅज्युअलिटीची आनी ह्या एंट्रन्साचे फुडें हिंगासर हें कॉलेप्स जालेलें आनी आतां ते सारकें करता. लकीली कोण इंजर्ड जावंक ना हे इन्सिडेंटान. आनी सकाळींच्या टायमार जालें आतां थोडो वेळ जालो. सद्याक ते हे सगळें रिपेर करता. Like, subscribe, and get notified.